फाटल्या 10 वर्सांसावन आंबावली गावकर वाड्यावेले शेतकार त्रास सोसतात. भटकी गोरवां आणि गवळेड्यांक लागून पिकाची नाशाडेक तोंड तांकां दिवचे पडटा. पळयात पुराय बातमी. फाटल्या 10 वर्सांसावन आंबावले गावकर वाड्यावेले शेतकार भटकी गोरवां तशेंच गवळेड्यांक लागून त्रास सोसतात. तांणी रोयिल्ले पिकाची नाशाडी ही भटकी गोरवां तशेंच गवळेडे करतात. तांचो हो संघर्श केन्ना सोंपतलो हाची वाट हे शेतकार पळयतात. आमी मिरसांग रोयता 1 टका खांदे घालून ती उदक शिपोवन बी लायताय, पूण ती आमकां खावपाक मेळना. गोरू सगळीं येवन खाता आनी आमकां लुकसाणी भरपूर जाता. तशेंच आमकां मागीर आनी आमी कितें एक हें रोयताय भाजी अशी जावं तीय बी खावंक मेळना. आनी ते गळरेड बी येता ते रातो रावताय खरें रात आनी दीस आमी रोयताय. आमकां जागरण करता पूण आमकां खावपाक मेळना. इतली लुकसाणी आमकां जाता. शेतूय तशें आतां आमी पळय इतली मार्गां सारें हाडटाय, मानाय लावन शेत रोयताय, कामेर लावन शेत रोपताय आनी आमकां खावशी वेळार तें खावपाक मेळना. हे गैरडे हीं गोरवां आमकां लुकसाण भरपूर करता. तुमगे कितें प्रोब्लेम आसा हे? आमी आतां शेत रोयताय आनी आमी तरेच आमी पडो उडो सोदताले गोंया गोरू खाताय म्हणून हें करताय म्हणून तरेच आमी पावस साऱ्या बॅग मारून हाडून रोयताय आनी आमी तें खातकीर आमकां दूख लागता. परत आतां सारें मारले परत कोंब येता आनी ते परत खाता खाताय परत खाताय आनी मागीर पिकतकीर कितें कणसां येतकीर तेन्ना बी इबाड करताय. कांय करूंक दिना. आतां ही जी गोरवां आसा ती सगळीं बेवारशी. हय सगळीं बेवारशी. ती कोणाक म्हणून कोण जागार सगळें ती हिंगाच रावता. येवन धावण्याक आयल्यार वचनाय कांय ना. आतां हें प्रोब्लेम कितलें वर्सां जालें तुमकां? हें जालीं 10 वर्सां सुमार. आतां तुमकां अशेंच करून हें करचें पडटा? हय अशें पडटा. आतां इल्ली आनी वाडयत रावना. बारीक काम बी आनी भरपूर जाता. आतां हें शेत रोयतात तुमकां शेतकऱ्यांक सरकारा कडून कितें मेळटा? कांय मेळना आमकां. आतां हें तुमगे पयशांनी रोयता? तुमी आमकां 10-15 हजार खर्च येता. हय आनी मागीर परत खातीर तुमी परत तेका सारें मारून तेका मारून हें करून जाल्यार पसून नुस्तें तेन्ना निवड घालपाक मेळना तेन्ना मारून काबार करताय. आतां हें ह्या सिजनाक दोन पावटी रोयता न्हू? गांवकार वाड्यार कोणागेरूच गोरवां ना, पूण भायल्यान आयिल्ली ही भटकी गोरवां पिकाची नाशाडी करतातूच. ते भायर ह्या गोरवांक लागून रस्ते अपघातांतूय वाड जायत चल्ल्या. देखून सरकारान तशेंच संबंधित प्राधिकरणान तातूंत लक्ष घालून उपाय येवजण करची अशी मागणी शेतकार करपाक लागल्या. प्रॉब्लेम जाला म्हणल्यार कितें, ती रातची येवन खंय तर दिसभर हेडटा रानांनी आनी रातची येवन ती शेत खाताय सगळीं. शेत खावन गोरवां धांवडून तर घातली ती खंय म्हूण घालपाची? ती परत भोंवता परत येता परत खाता. मागीर देवळांनी कोणाल्या घरांनी कोणा झाडांनी अशी भरता आनी ती रातची रावता. मागीर सकाळ उठली ती परत गेली. ते गोरवां राखण ना कांय ना कांय ना. तेजे बरोबर तुमकां आनी गोरेडे बी लागता म्हणून तेजे भायर मागीर म्हाका रातची गोरेड्यान लागता. म्हणल्यार शेतोडी जायते भशेन ना ते एक येवटेन आसले एक आनी खंयच्यान आसता मागीर ते येवटेन ते गोरेड लागता. रातीन गोरेडे सकाळ वच जाल्यार सगळें खावन सांगी पाड उडलेले आसता. बरें चुकोन केन्नाय तर पावलो थंय ते दिश्टी पडटाय बीन मागीर धांवता. आतां तुजे फाटल्यान शेत आसा तें हें बी खातात? हें बी खाता रातची येवन गोरवां अशी देवळां बी घट येता अशी वॉल बी मेळटा तेंकां रावपाक आनी मागीर राती येता आनी मागीर ती खाता. आनी हेजे बद्दल तुमी ही पंचायता पडटा न्हू? ही पंचायत पडटा. तुमी सांगले बी पंचायती? पंचायती बी आमी सांगले पंचायती. तेंचो विचार करया म्हणलो की एक पाट म्हणपाक लागले येवन तेंकां धरून व्हरता म्हणून आमी कळयता म्हणपाक लागले सरकाराक. कितलीशीं गोरवां आसा? गोरवां आसा भरपूर आसा शंबरी आसतली. पूण तेंकां कोण हें घेयना? कोण तेंची कोण इन्क्वायरी घेतना गोरवांची. बरें तर रस्त्यार रावता न्हू कितले जाण गाडयान बी आपटून पडटाय आनी मागीर शेतूय बीन खाताय. आनी एक गांवांत एक घोर सुद्दां कोणाल्या गांवकारांक एक मनशाक गोरू. कितलीशीं घरां आसा हें गांव? आसतली 100 घरां. पूण तेंगे कोणाल ना? एक गोरू ना. आतां भायली येयल्ली गोरवां? भायली येयल्ली गोरवां आसा गांवली. तुमगे मागणी कितें आसा? मागणी कितें आसा तेंकां तेंची सरकारान आमकां त्या गोरवां खंय जाल्यार धरून व्हरचें आसूंक जाय. कित्याक आमगे मनशां शेतकऱ्यांनी सद्या पयली गोरू ना आनी ती जगावेली गोरू येवन खाता. म्हणजे गोरवां सरकारान खंय तरी इन्क्वायर करून तेजी व्हरों जाय आसलो धरून कितें तरी करपाक जाय आसलें. कित्याक गोरू शेतकऱ्याक गोरू ना न्हू म्हणटरी ती गोरू येवन खाता. म्हणटरी गोरू तर आमी शेतकऱ्याक आसले जाल्यार म्हणटरी एक ओके आसलेले. क्रिस्तानंद पेडणेकारा सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही.